हांव आसा कुरचड्यार आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान हें जें पळयता तळेशें, हें तळें नासून खंय तरी स्विमींग पुला खातीर सोडलेली जागा आसा. आतां सद्याक हितूंक उदक भरलेलेंच आसा, पूण म्हशी ज्यो आसा ह्यो न्हांवपा खातीर यूज करतात. तशेंच कोणाकूय शॉक आसा नुस्तें धरपाचें जाल्यार हांगा येवन ते गरोवंक शकतात, कारण हितूंक नुस्तीं बी जाल्लें आसा. आतां हांव जी गजाल उलयता हे कुरचड्या वयल्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची. आतां कितलींशींच वर्सां जालीं हो जो प्रोजेक्ट आसा हो अर्दकच्चो आसा. खंय तरी सरकारान एक कॉन्ट्रॅक्टराक हो प्रोजेक्ट दिलो, अर्दकच्चें काम केलां आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर खंय तरी फरार जाला आनी कितलेशेच कोटी हेजेर खर्च केले आनी आतां ते कोटी जे खर्च केले ते खंय तरी उदकाक गेला. सगळी जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ही सगळी कोसळलेली आसा. तशी सगळे झाडां झुडपां जाल्ले आसा, कुत्री येवन भितर बसता, तशी जिवाणी आनी सगळे जो प्रोजेक्ट आसा हो पूर्णपणे पॅक जावन गेल्लो आसा झाडांनी. इनडोर जे स्टेडियम आसा तेजे हाल कितें जाल्या ते पळयात. हो आतां कसलो तरी टेनीस कोर्ट जावं शकता नाल्यार व्हॉलीबॉल कोर्ट जावं शकता, पूण पळयात तेजे हाल कितें जाल्या ते सगळे झाडांनी भरलेले आहा. आनी वयलें जे लोखण आसा हें पळयात ते सगळें कळमोन गेल्लें आसा, केन्नाय पडों शकता. आतां ते बसपाचे सोंपे सिटां पळयात कशीं, आनी हे पळयात स्टोर रुमा जे मटेरियल हाडलेले ते तशेंच हांगा पुसोन वयतात.